हांगा पिन लावना कित्याक हें ओपन जावंक जाय. ओके. ही गाठ ही गाठ हांगाच येवंक जाय. आयज मारल्यार तशीच गाठ फाल्यां मारपाची. तो आमयलाच्यान म्हाका फोन मारले मागीर तूं. सोन्या नाडो भितर गेलो हय मागीर सोडय आं. ओके. हॅलो. ओके ग्रेट. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. फ्रेंड्स, हो व्हिडिओ जो तुम्ही पळयता न्ही तो काल पळय तुम्ही व्हिडिओ पळयल्लो मच्युअर स्किनीर मेकअप केल्लो तो कंप्लीट जावन हांव म्हाज्या ह्या क्लायंटागेर गेल्लें. एक्चुली हे म्हाजें वन ऑफ द बेस्ट आनी फेवरेट क्लायंट. आनी एवरी टायम ते म्हाका कितें विचारता पळय म्हाका ताका ना म्हणचें पडटा कित्याक म्हाका तेन्ना दुसरें बुकींग आसता. आनी आतां हेज्या ऑफिसान कितें फंक्शन आसलें आनी ताका साडी ड्रिपींग जाय आसली ते दुसरे दिसा. आनी दुसरे दिसा हांव पावनासलें. सो हांवें कितें केलें ताका सांगलें की हांव आयज ऑलरेडी मडगांव येयल्लें आसा. सो हांव येता आनी तुका साडी प्री प्लेट करून दिता. ताका मेकअप आनी हेर ना जाल्यार जातालें बट ताका साडी जाय आसली. सो ताका लागून हांव तेंगेर गेलें आनी अशी हांवें ती साडी प्री प्लेट केली. अशी केली की दुसरे दिसा ताका सामकी ती इजी जाली. सो तुमकांय केन्ना अशी प्री प्लेट करून दवरपाक इजी कळटली ट्रीक कशी करपाची ती ऑलरेडी पयलीं दाखयला पूण तरी तुमकां हो शेअर करता व्हिडिओ. कमी करया मागीर हांगा सेट करता लेंथ पळय. ओके. पुरो अशीच मागीर हांव तुका थंयच ब्लावजाक लावपाचो ती काडपाची आनी थंय ब्लावजाक. ओके ओके. म्हणून तो प्लेस मार्क करून बेस्ट बेस्ट कळ्ळें न्हू. हय हय. ती लावन दवरली. म्हाज्या क्लायंटाक पदर फूल सोडपाचो आसलो, प्लिटेड नाका आसलो कित्याक ते ऑफिशियल एक फंक्शन आसलें. सो ताका लागून हांवें असो पदर तेज्या हातार सोडलो आनी थंय मातशें बारीकशें प्लेट काडून थंय पिन लायली. गेल्या व्हिडिओन तुमी पळयलां आसतलें सेम वे तशेंच केलें. अशी पळय प्री प्लेट करून दवरपाची पद्दत आसा न्ही ती तितली अशी कॉमन ना म्हळ्यार कोणाक तितलें खबर ना तें. ताका लागून हांव मुद्दम हो व्हिडिओ शेअर करता. साडी न्हेसपाक खूब डिफिकल्टी जाता खूब जाणांक. ताका लागून असो जर पयलीं हें करून दवरलें टायम सेव जाता गडबड जायना बरी बसता. आतां साडी प्री प्लेट करून दवरता पळय बॉक्स फोल्डिंग बी तें डिफरंट आनी हें टोटल डिफरंट. अशें हें कोणूच करना. आपआपलें करून दवरपाक जाता तशें प्रोफेशनली आमी अशें करून दिना. आतां एक पर्सनली तुमी घरा करून दवरून तुमी स्वताकच हेल्प करूंक शकता कित्याक तो घागरो मागीर देंवप आसता. साडी प्री प्लेटींग बॉक्स फोल्डिंग तें डिफरंट आनी हें डिफरंट. ओके. सो ही ट्रीक जस्ट हांव तुमकां शेअर करता कशें तें तुमकां कळटलें. मे बी तुमकां कितें यूज जातलो तुमी म्हाका कमेंट करून कळयात की तुमकां यूज जालो जाल्यार. जेन्ना मेन पळय प्लेट्स आसता न्हू ह्यो मदीं घालता त्यो घातल्यो म्हणटकर न्हू अशी भितरल्यान जेन्ना पिन लायता तेन्ना त्यो सारक्यो सेफ उरता. आनी ही पिन कशी लावप आसता घागऱ्या सकट म्हळ्यार पेटिकोट भितर घालता पळय न्ही हो शेपर कितें यूज करता पळय न्हू तेजे वांगडा ती तांकां धरून ती प्लेट्सांक पिन लावंक जाय. आनी ही आतां हांव सायडीक कित्याक लायता ही गरज ना बेश्टी न्हेसयताली. आतां ही हांव ताका प्री प्लेट करून दवरपाचें आसा म्हळ्यार फूल तो घागरोच कसो काडटलें तें पळयात. ताका लागून हांव एक्स्ट्रा पिनी आयडी सायडीन आनी फाटल्यानय एक लायतलें. जेन्ना आतां ती देंवयतली न्हू तेन्ना तुमकां कळटलें की हांवें ह्यो पिनी कित्याक लायल्या त्यो. हय फाल्यां तुवें कितें करपाचें गाठ हांगा आसा कळ्ळें न्हू. ओके. हांगा पिन लावना कित्याक हें ओपन जावंक जाय. ओके. ही गाठ ही गाठ हांगाच येवंक जाय. आयज मारल्यार तशीच गाठ फाल्यां मारपाची. ओके. टायट जालें म्हणटी बरी दिसता कम्फर्टेबल. आनी हो ओडून घे आनी हांगा मम्माक हांगा पिन लावपालें ब्लावजाक. ओके. डन. आतां ही कितें करता हांव सोडयता.
पळय आतां कितें जातलें तें. वा पळय राव तुजी वयर काड आतां शॉर्ट्स Okay, राव. भितरली काड. शर्ट इतले धर तुजी. जालें लूज आख्खी लूज केल्या. हां ओके हांकां कितें करता हांव जाणा अशी गांठ मारता कित्याक भितर गेलो नाडो जाल्यार तो आमयलोच्यान तेच. म्हाका फोन मारतले मागीर तूं सोन्या नाडो भितर गेलो हय मागीर सोडय आं हां ओके हॅलो ओके ग्रेट चालेल फाल्यां इजी मगो तुका कळ्ळें न्हू आनी तुका टायमूय लागचें ना एक बीन घातलो ब्लावज पिन थोडे दवरता म्हणलेले सोमती दुका काडली दोळ्यान आनी म्हजी धाडल्या म्हाका दुका भरून आरे देवा म्हटले पळय कशें न्हेसतलें हांव पावना जाल्यार खुबदां तेका ना ना म्हणचें पडटा म्हाका बुकिंग्स आसता हय बिजी तेच न्ही म्हणून म्हणल्यार तूं बिजी आसता म्हण सामकें. सो फ्रेंड्स हे म्हजे ब्युटिफूल क्लायंट आपुणूच मागीर ती साडी न्हेसून गेले आनी म्हाका फोटोज धाडले. सो कसो दिसलो तुमकां हो व्हिडिओ